शिशुवाटिकेचे पालक चढान चढ देव बरें करूं। हे गीत बसोवपी श्री नंदकुमार महाले हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा। त्याच बरोबर तबला आनी पेटी हाचेर साथ दिवपी शिशुवाटिकेचे भुरगे विद्यार्थी आशिल्ले नुपूर महाले आनी कुमार रुद्र सैर हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटात। आता हांव विद्याभारती काणकोणचे अध्यक्ष श्री दिलखुश शेठ सर हांचे लागीं मागता की ताणें सगळ्या मानेस्तांक मानान व्यासपीठाचेर घेवन येवचें। आमचे मदीं उपस्थित आसात आयच्या कार्यावळीचे उद्घाटक डॉक्टर रमेश तवडकर सर, जे गोंय विधानसभेचे सभापती असतात। त्याच प्रमाण विशेष प्रमुख वक्ते प्राध्यापक आत्माराम गांवकर सर, एडीआय सर गणेश गावडे, त्याच प्रमाण कार्यक्रम समितीचे हेरमाने असतात तांच्या लागीं मागता की ताणें मानान आपली बसका जी आसा ती व्यासपीठाचेर घेवची। कर्तृत्व ज्यांचे सागर आसात, ज्ञान ज्यांचे हिमालय आसात, अशी कर्तृत्व आणि ज्ञान संपन्न अशी व्यक्तिमत्वां आयज आमकां ह्या व्यासपीठाचेर लागिल्ली आसात। ताणें आपल्या कर्तृत्वाच्या आधारान गोंयांतच न्हय तर पुराय भारतभर आपली वळख जी आसा ती निर्माण केल्ली आसा। हाच्या ह्या कार्यावळीत तांची वळख तुमकां सगळ्यांक घडोवप म्हणजे केवळ औपचारिकता आनी ती करपाकूच जाय। म्हण आयच्या ह्या कार्यावळीत जे मानेस्त आमकां लागला तांची वळख तुमकां सगळ्यांक घडोवपा खातीर हांव मागता पैंगीण पंचायतीच्यो सरपंच सविता तवडकर हांच्या लागीं की ताणें तुमकां सगळ्यांक तांची वळख घडोवची। ह्या कार्यावळीत तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता। विद्याभारती काणकोण तालुका तशेंच बलराम शिक्षण संस्था मुळे पैंगीण आणि तालुका भाग शिक्षणाधिकारी कार्यालय हांच्या संयुक्त विद्यमाने आयोजित ही कार्यशाळा आसा। नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी मध्ये पालकांचा सहभाग आणि एकदम अत्यंत महत्वाच्या विशयाचेर हो वर्कशॉप अशा म्हणून सगळे पालक आणि शिक्षकां खातीर आयज आयोजित केल्लो आसा। आमचे मदीं ह्या कार्यावळीत प्रमुख पावणे म्हणून उपस्थित आसा आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, गोंय राज्याचे सभापती, आमचे आमदार काणकोण तालुक्याचे माजी मंत्री, SC/ST कमिशनाचे माजी कमिशनर, तसेच आदर्श युवक संघ हांचे फाउंडर प्रेसिडेंट, आताचे प्रेसिडेंट आसात। बलराम एज्युकेशन सोसायटी 2007 स्थापन करून पहिले गोंयचे बलराम निवासी शाळा, पहिली गोंयची ही शाळा जी निवासी शाळा आसा ताची स्थापना तांणी केली। ताचे उपरांत बलराम डे केअर स्कूल, बलराम हायर सेकंडरी, बलराम प्रायमरी, बलराम प्री प्रायमरी अशी एकूण 7 आस्थापना तांच्या मार्फत एज अ शैक्षणीक गोंयचो काणकोणचो विकास जावचो। निवासी शाळेंत गोंयभराची भुरगीं आसता, सो सगळ्या अशा भुरग्यांक जेंकां गरजू भुरग्यांक निवास दिवन बरो अभ्यास बरें एज्युकेशन तांचें जावचें ह्या खातीर प्रयत्न करपा खातीर ताणें मोठो प्रयत्न गोंयभरांतलो असो म्हणून ताणें केल्लो आसा। तशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आदर्श युवक संघातर्फे लोकोत्सव जे आमचे गोंयचे कल्चर, गोंयची खरें वळख दाखोवपा खातीर देशभरांत गोंयची जी वळख वेगळी जाल्ली आसा ती पुसून नवी वळख म्हणटा हांव गोंयचे सगळे कडेन पावपा खातीर सतत कार्यरत जावपी हो लोकोत्सव। ताजे ते शिल्पकार आयज तळागाळांतल्या लोकांक घरावो आसचो, एक पक्का घर आसचें। हाजे खातीर आमकां गव्हर्मेंट चवकशी करता आनी डिटेल पंचायत मागताय बी, पूण ते पक्का घर जावपा खातीर प्रयत्न करून प्रॅक्टिकली 40 घरां बांदली अशी श्रमदान योजना बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टान तांणी जी फाउंडर केल्ली आसा। अशें ह्या हाजे श्रमदानाचे शिल्पकार गोंयांत पयलो कृषी कर्मणी पुरस्कार मेळोवन दिवपी अशें आयच्या प्रमुख पावणे डॉक्टर रमेश तवडकर हांकां मोठ्यान तुमी सगळ्यांनी ताळयांनी स्वागत करचें तुमचे कडेन मागता। ह्या कार्यावळीक आमकां आनी भाग शिक्षणाधिकारी जेणे ही सगळे आयज पालक आनी शिक्षक हांचे खातीरय बी बरें मोटिवेशन दिवन ही कार्यावळीक उपस्थित आसा। श्री गणेश गावडे सर जे 70 गव्हर्मेंट हायस्कूल हांगा पयलीं काम पळयताले आनी आतां आमचे काणकोण तालुक्याचे भाग शिक्षणाधिकारी म्हणून ते काम पळयतात। हांव तांचें ह्या वेळार स्वागत करता। आयचे प्रमुख वक्ते श्री आत्माराम गांवकर म्हणजे जांचे तुमी बोर्डांनी पळयता हसतमुख चेहरो तांचो आनी हांव तांकां पयलीं इंजिनियरच म्हणून वळखतालें आनी केन्ना ते एज्युकेशन जालें हें म्हाकाच कळना। पेपरार पळयता तेन्ना कळ्ळें की बाबा हांणी बरोच रिसर्च केल्लो आसा कित्याचेर तर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचेर आनी
ते आपल्याच कडेन रिसर्च दवरले ना, ते आमकां आपले सगळे पालक शिक्षक सगळ्या गोंयभरान ते सगळ्या पालकांक त्या आपले साद्या सोंपे भाशेक पावोवपाचें काम ते सध्या करतात आनी तांचो विस्तृत वळख मागीर जावपाची आसा. पण म्हाजे खातीर ते इलेक्ट्रिकल इंजिनियर आनी ताणें BRS घेतला. ह्या कामा खातीर ते आतां हिरिरीन फुडें आपले कडेन मनशाय दवरून पुस्तकांय बी बरयतात. सो तांची वळख डिटेल जातली. पण अशे आयचे प्रमुख वक्ते जे गोंयभरात मार्गदर्शन तुमकां आयज करता, पूण इतर पालकां, पेडणेचे पालकां, खंयच्या म्हापशेचे पालकां आतां मेरेन तांणी गायडन्स दिले. सो आमी फाटीं उरची न्हू म्हणून आमी जेन्ना प्रपोज केलें तेन्ना आमी रोखड्याच हय म्हळें. सरांच्या आदारान हो कार्यक्रम घडटा, कारण सरांकूय, रमेश सरांकूय दिसता की आमचे पालकूय नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी समजुपाक जाय, तांकां कळपाक जाय कितें ते गांवगिरे आसले म्हणून काणकोणचे जाणपण जावंक जायना, आमकां कांय खबर जावंक जायना. जेन्ना आत्माराम सरान म्हळें की आपण अशें करता, तेन्ना आमी सरान आनी ताणें दोगांनी मेळून हो प्रोग्राम आयोजीत करपाक थारायलो आनी तांकां साथ दिली ती दिलकूय सरान. हांव मागता हाचे प्रमुख वक्ते खातीर तुमी सगळ्यांनी मोठ्यान एक ताळी मारची. आमचे मदीं आनी उपस्थित आसा गोंय विद्याभारती, काणकोण विद्याभारतीचे अध्यक्ष श्री दिलकू शेट. आमी तांकां सगळ्यांक फिजिकल एज्युकेशन टिचर तशें रिटायर्ड APO म्हणून ते काणकोणान आशिल्ले, रिटायर्ड APO म्हणून वळखता. बऱ्यापैकी सोशल वर्कर आनी आज तांकां सोशल वर्कर म्हणून 2022 डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते तांकां अवॉर्डूय मेळिल्ले आसा. आनी आज ते विद्याभारती काणकोणचें काम पळयता. हांव तांचें ह्या वेळार स्वागत करता. आमचे मदीं आसा सुरज बैरेगी सर, जे गव्हर्मेंट हायस्कूल पाडी हांगा असिस्टंट टिचर आसा आनी शिक्षण आनी ग्राम विकास केंद्र हाजे व्यवस्थापक म्हणून खारवाडी जी संस्था आसा तेच्या अंडर शिशुवाटिका आनी प्रायमरी स्कूल चलता. म्हणजे सुंदरशें गीत ते सादर जाल्ले वेलकम गीत, ते शाळेंतले पालक आसा तांचे ते व्यवस्थापक म्हणून काम पळयता. आमचे मदीं आसा श्री अशोक गांवकर, जे बलराम डे केअर स्कुलाचे मुख्याध्यापक, तालुका लेवल स्कूल कॉम्प्लेक्स जे आसा ताचे ते अध्यक्ष म्हणूनय काम पळयता. त्या भायर आमचे मदीं आसा जितू सर येवपाचे आसले, तांचे कित्याक काय ते अडचणी लागून ते पावना. सो अशी ह्या टिमीन हो आयचो कार्यक्रम हांगा आयोजीत केल्लो आसा. आमचे मुखार पत्रकार भाव उपस्थित आसा, श्री नारायण देसाई सर, रिटायर्ड टिचर आसा, तशेंच श्री अजित पैंगीण सर, सिटी प्रसादचे उल्हास गांवकर आसा आमचे मदीं. त्या भायर आमचे विद्याभारतीचे कार्यकर्ते म्हळ्यार शिवानंद देसाई सर हाजे रिटायर्ड टिचर आसा, विनय भाई आसा आनी अनेक मानेस्त आसता जे म्हाका काळखांत दिसनासता. तुमी सगळे शिक्षक, प्रायमरीचे गव्हर्मेंट हायस्कूल आनी एडेड हायस्कुलाचे सगळे काणकोणचे शिक्षक, सगळे पालक आनी जेंकां खरेंच ह्या शिक्षणाची तळमळ आसा, आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपा जाय, तातूंत आपलो कितें सहभाग आसचो, आपलो कितें रोल आसा हें समजून घेवपाक जाय. तुमी आयले सगळे पालकांक हांव एक सलाम करता आनी तुमीच तुमकां एक ताळी दिवची मोठ्यान, कारण तुमी कौतुकाक पात्र आसा. आयज जो हॉल भरला तो तुमच्या स्वताची इच्छेन भरला. जो पर्यंत हांव म्हाका समजून घेना की कितें तें नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी, तो पर्यंत हांव भुरग्यांकूय म्हणजे आपल्या भुरग्यांक समजुपाना, आपल्या शिक्षकांक समजुपाना. आनी जेन्ना आमकां कळटलें तेन्ना आमी 4 जाणांक ते सांगूंक शकता. जेची आज गरज आसा कारण नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचे जी स्टेरिंग कमिटी आसा ताजे हांव मेंबरूय आसा आनी हाज्या मिटिंगेक गेली 2 वर्सां कंटिन्यू चालू आसा. पयलीं ते चवथीचें पुस्तक जे नवीन येता तातूंत म्हजो रोल आसा. पण आतां सगळे कडेन 5वी 6वीचे पुस्तकाची तयारी चल्ल्या. 6वी आनी 9वी खातीर हायस्कुलान NEP ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा. सो तेंय थोडक्यात तुमकां समजतले आनी हें समजून घेवचें, जाणून घेवचें. थोडोसो वेळ जालो, बसपाक थोडी अडचण जाली, म्हाका मान्य आसा कांय जाणांक अडचण जाल्या, उसरां आयल्या तांकां अडचण जाल्या अशें हांव म्हणटलें. पूण ही जी स्टेप्स आहा तेजो खरें बरो उपयोग करा. जर बरें हांगा नाटक आशिल्लें जाल्यार बसतलें आशिल्लीं. सो अशें हांगा नाटक ना, पूण आमच्या भुरग्यांच्या करियरा खातीर कितें तरी बरें चलतलें हांगा. तेजे खातीर ही स्टेप्साचो उपयोग करून तुमी बसून घेवचें आनी रिलॅक्स जावन खरेंच समजून घेवचें. शिक्षकांनी बरें समजुचें, जे पालकांक फावलें ना तांचे खातीर हो विशय तुमी पावोवचो अशें नमळायेन सगळ्या कडेन मागता. परत एकदां सगळे तुमचे शिक्षकांचे हांगा आयोजक समिती सगळ्यांचे स्वागत करता. धन्यवाद. आमकां सगळ्यांक दिसता की छत्रपती शिवाजी महाराज जे आसा ते जल्मा येवचे, पूण शेजारच्या घरांत आमी लक्षात दवरुया की जेन्ना आवय बापूय जागे जातात तेन्नाच एक बरो भुरगो जो आसा तो घडटा. जिजामाता जागी जेन्ना जाली तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराज घडले. यशोदा मैया जागी जाली, भगवान श्रीकृष्ण घडले. जेन्ना जेन्ना आवय बापूय जागे जातात तेन्ना आदर्श असो भुरगो जो आसा तो घडटा. ह्या जबाबदारीची गंभीरताय आमी सगळ्यांनी वळखुपाक जाय. आणि म्हणून आयची ही कार्यशाळा आसा.
होच विचार फुडें व्हरता आसतना आमी आयच्या मान्यवरांचे पुष्प भेटोवन स्वागत करपाक सोदता। सुरवातेक आयच्या कार्यावळीचे उद्घाटक, कार्यशाळेचे उद्घाटक आणि गोंय विधानसभेचे माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांचे स्वागत करपा खातीर हांव मागतां सौ राजराणी पागी हांच्या लागीं। सगळ्यांनी टाळयो मारून मान्यवरांचे स्वागत करचें, जोरान टाळयो जावपाक जाय, कारण ही सगळी व्यक्तिमत्वां जी आसा ती शिक्षण क्षेत्रांत स्वता जोडून घेतलेली आसा। दुसरी आसा आयच्या कार्यक्रमाचे कार्यशाळेचे प्रमुख वक्ते प्राध्यापक आत्माराम गांवकर सर हांचे स्वागत करता सौ प्रणिता बांदेकर। ह्यो सगळ्यो विद्याभारती शाळेच्यो शिक्षिका आसात, जोरान टाळयो जावपाक जाय। एडीआय श्री गणेश गावडे सर हांचे स्वागत करता पुष्प भेटोवन दर्शनी नाईक। आमच्या कार्यक्रम समितीचे अन्य सदस्य पंचायतीच्यो सरपंच सौ सविता तवडकर हांकां पुष्प भेटयता प्राची देसाय। पुष्पा फळदेसाय हाच्या लागीं मागता की दिलकू शेट सराक पुष्प भेटोवचे। अशोक गांवकर सर हांकां पुष्प भेटोवपाक हांव मागता। कुमारी शर्मिला नाईक गांवकर, त्याच प्रमाण सूरज भैरेवी सराक पुष्प भेटोवपाक हांव मागता रेश्मा पाटील हांच्या लागीं। देव बरें करूं सगळ्यांक। संस्कृती आमची उजवाडाची, शितळसाण आसा ताका चांगल्याची। दिवली पेटोवन सुरवात करूया आयच्या कार्यावळीची, कारण हीच प्रथा आमच्या आसा भारतीय संस्कृतीची। मागता आयच्या कार्यावळीच्या मानेस्तां लागीं की तांच्यांनी आयच्या ह्या कार्यशाळेची सुरवात दिवली पेटोवन करची। आयची एक दिवली जी आसा, दिवलेची एक वात भुरग्यां खातीर आधाराची। आयच्या दिवलेची एक वात जी आसा ती भुरग्यां खातीर विश्वासाची। आयच्या दिवलेची एक वात त्यागाची, एक वात संस्काराची, एक वात ज्ञानाची आणि एक वात जी आसा ती भुरग्यांच्या उत्तुंग स्वप्न जी आसा ती साकार करपाची। दीप ज्योति परम ज्योति, दीप ज्योति परम ज्योति, दीप ज्योति जनार्दनम, दीपो हरतु मे पापम, दीप ज्योति नमोस्तुते, शुभं करोतु कल्याणम, आरोग्यं सुख संपदा, द्वेष बुद्धि विनाशाय, आत्मज्योति नमोस्तुते, आत्मज्योति प्रदीप्ताय, ब्रह्मज्योति नमोस्तुते, ब्रह्मज्योति प्रदीप्ताय, गुरुज्योति नमोस्तुते। देव बरें करूं सगळ्या मानेस्तां, त्याचप्रमाण दीप मंत्र सादर करपी सगळ्या शिक्षकां खातीर। अशें म्हणटात की चिल्ड्रन्स आर द क्रिएशन ऑफ गॉड, नन ऑफ देम आर युजलेस बट दे आर युजडलेस। हीच भावना जी आसा ती दर एका पालकाच्या मनात बिंबोवपा खातीर आयची ही कार्यशाळा आसा। हांव मागतां आयच्या ह्या कार्यशाळेचे विशेष अतिथी जे काणकोण तालुक्यात भितर पुराय सगळ्या शिक्षकांक एका सुत्रान बांदून काणकोणचे शिक्षण जे आसा ते कशें फुडें वतले हाच्या खातीर प्रयत्न करपी, भायल्यान जरी कडक आसले जरी प्रत्येकाच्या शिक्षकाच्या मनात मोगाची भावना निर्माण करून शिक्षण भुरग्यांचे बरे कशें जातले हाच्या खातीर प्रयत्न करपी काणकोण तालुक्याचे भाग शिक्षणाधिकारी म्हणजे एडीआय सर गणेश गावडे हांच्या लागीं की ताणें आयच्या कार्यक्रमाचे प्रास्ताविक करचें। सगळ्यांक ह्या कार्यावळीक येवकार। आयच्या ह्या NEP मध्ये पालकांचा सहभाग ह्या खाशेल्या प्रबोधनकारी कार्यक्रमाक वेदेर उपस्थित असतात। गोंय राज्याचे गोवा विधानसभेचे सभापती बहुमानिस्त रमेश तवडकर सर, त्याचबरोबर प्रमुख वक्ते आत्माराम मोहन गांवकर सर, त्याचबरोबर कार्यक्रम समितीच्यो अध्यक्ष म्हणून सविता तवडकर, ह्यो पैंगीणच्यो सरपंच आसात आणि मुख्याध्यापिका बलराम निवासी स्कूल, त्याचबरोबर विद्याभारती काणकोण तालुक्याचे अध्यक्ष दिलकुश शेठ सर, त्याचबरोबर
आमचे TLCचे चेअरपर्सन आणि त्याचबरोबर डे केअरचे बलराम डे केअरचे मुख्याध्यापक अशोक गावकर सर आणि व्यवस्थापक सरस्वती विद्यामंदिर खालवडीचे सुरेश भैरेली. आमच्या उपस्थितांमध्ये आसात पत्रकार भाव, म्हणजे शिक्षक वांगडी आणि मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित आशिल्ले पालक, काणकोण तालुक्याचे पालक. खबर आसतली की NEP नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ही भारतान 2020 त्याचे इम्प्लिमेंटेशन जालें. ताजे पयलीं जी पॉलिसी आशिल्ली नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 1986, जवळ 34 वर्सांनी एज्युकेशन पॉलिसी बदल घडून हाडलो, बदल केलो. आणि जर म्हटले तर जायत आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरण 2020 हे 21व्या शतकातले पहिले शैक्षणिक धोरण जे आसा. आणि हे राबयता आसतना आमच्या गोंयान 2023 जे फाउंडेशन स्टेजीचेर हे गोंयान राबयले गेले. आणि ह्या वर्सा ते 6वी आणि 9th जे आसात 24-25 6वी आणि 6th आणि 9th स्टँडर्डाक आणि 11th स्टँडर्डाक तांच्यांनी इम्प्लिमेंट केले. आणि ह्या वर्सा 6वी आणि 10th स्टँडर्डाक ताजे इम्प्लिमेंटेशन जाता. आता फाउंडेशन स्टेज जे आसा हाज्यो 4 स्टेजी आसात NEPच्यो, नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीच्यो. तशें आमी म्हणटात 5+3+3+4. आता पयलीं समजुया, हांव फक्त पयलेच फाउंडेशन स्टेज आसा ताजेरूच हे करतलो, कित्याक हो जो आमची कार्यशाळा जी आसा, प्रबोधन जे आसा ह्या फाउंडेशन स्टेजीचेर आसा आणि सेकंड स्टेजीचेर आसता. फाउंडेशन स्टेज म्हणजे कितें, वाटिका, त्याबरोबर LKG, अपर KG, फर्स्ट स्टँडर्ड आणि सेकंड स्टँडर्ड, म्हणजे 5 वर्सां जाली. म्हणजे वय वर्ष जे आसात आमी म्हणया 3 ते 8 वर्सां जे आसात त्या हेतूंतलो एक भाग. आणि प्रायमरी लेवलाचेर आमी जेन्ना येता, सेकंड स्टेजीस 3 म्हणटा ते पळय, तेन्ना 3rd स्टँडर्ड, 4th स्टँडर्ड आणि 5th स्टँडर्ड हो सेकंड स्टेजीस येता. 3rd स्टेज जे आसा 3 जो आसा तो 6th स्टँडर्ड, 7th स्टँडर्ड, 8th स्टँडर्ड आणि ताज्या नंतर जो आसा 9, 10, 11, 12. पयलीं कशें आशिल्ले 10+2+3 आशिल्लो, हो 1986 आता तो गेलो, आता फक्त आसा 5+3+3+4 हो जो आसा हो फाउंडेशन स्टेज. आता आमी पळयतात की पयलेच फावटी काणकोण तालुक्यान हे जे आसात, म्हाका दिसता पालकां खातीर प्रबोधन, पालकां खातीर जे आसात प्रबोधन करपाची गरज पडली. कारण जेन्ना खंयची एक पॉलिसी, नवी पॉलिसी जी येता तेन्ना शिक्षकांक ताची ट्रेनिंग केल्या वता, मॅनेजमेंटाक सुद्दां ताची ट्रेनिंग केल्या वता, हेडमास्टरांक ट्रेनिंग केल्या वता. पण पालकांचे प्रबोधन, पालकांक ट्रेन करपाचे, पालकांक बाबा ही पॉलिसी म्हणल्यार कितें हे करपा खातीर ट्रेनिंग अजून पर्यंत जालें ना. आणि हे जावचे अशें आमचे गोंय राज्याचे सभापती जे आसात रमेश तवडकर सर, त्याचबरोबर विद्याभारतीचे दिलखुश शेख आणि त्याचबरोबर आत्माराम सर, आणि आम्ही अशी एक बैठक झाली. आणि त्या बैठकीत ठरले की ही जी आसा ही पालकां खातीर प्रबोधन जावचे. आणि हेतून मोठो वाटो जो आसा त्या सभापतींचो आसा की पालक जर पालकांक ही पॉलिसी म्हणजे कितें कळीत जाय जाल्यार जी ट्रायंगल जो आसा, एज्युकेशनाचो एक ट्रायंगल आसा, जितून ट्रायंगलान कोण कोण येतात तर पेरेंट्स, टीचर्स आणि कोण येतात स्टुडंट्स येतात. हो जो ट्रायंगल आसा तुमकां खबर आसतली की त्रिकोण जो म्हणटात पयलीं तो त्रिकोण इतलो मजबूत आसता की तेतून तुम्ही खंयची सायड तेजी जर हे केली जाल्यार तो तेजो आकार चेंज जायना. आणि जेन्ना हो ट्रायंगल जो आसा तो मजबूत जर जालो जाय जाल्यार शिक्षणाक जी प्रगती जी आसा ती जावपाक ताका वेळ लागचो ना. आणि हो मजबूत जावपा खातीर पालकांचे प्रबोधन करपाचे खूप गरज आसा. कारण तुमकां खबर आसतली की जास्तीत जास्त जे भुरग्यांचो वेळ जो आसा तो पालकां बरोबर आसा. आणि पालकांचे प्रबोधन जावपाक जाय, पालकांक NEP म्हणजे कितें तें कळपाक जाय. कारण ही नवी शैक्षणिक पद्दत आसा. जशें आमी म्हणटात पयलीं पासून चलतालें, महाभारतांत जर पळयलें तर जाय एखादो व्यक्ती जर बरो धनुर्विद्या जाता जाल्यार ताका ते धनुर्विद्येचें शिक्षण दिताले. तशाच पद्दतीची NEPचो कल जो आसा त्याच प्रमाणे आसा. जशें आमी म्हणटा ओल्ड इज गोल्ड, तशेंच आसा की तसोच कल आसा
की न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा तितून अशें आसा एखाद्या भुरग्याचे जो आसा तर एका हेतून जर तो परत आसा जाल्यार तीच ताका लायन दिवन जे आसा तीच तेजेर डेव्हलप करप आनी ताका फुडें व्हरप आनी हांगा न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जे आमी पयलीं जे आशिल्ले ओल्ड एज्युकेशन आमी म्हणटा की ब्लॅकबोर्ड आनी चॉक जो आसा चॉक आनी ब्लॅकबोर्ड आतां ग्रीन बोर्ड आयल्यार हेजो संबंध चड येतालो नव्या एज्युकेशन पॉलिसीन हाजो संबंध ना फुल्ली एक्टिविटी बेस्ड एज्युकेशन आणि हे एक्टिविटी बेस्ड एज्युकेशन असताना लर्निंग आउटकम जो आसा पयली लर्निंग आउटकमाचेर ताजो मुख्य ताजो भर आसतलो की भुरग्यांक जे आसा शिकयला भुरग्यांक ताका येता काय ना आमी म्हणटात वाचन आनी लेखन ही फक्त एक कौशल्य आसा इट इज अ स्कील पण कशें आसा भुरग्यांक जर वाचन येता भुरगो एक शब्द वाचता तर जाय जाल्यार तो ताका तेजो अर्थ समजता काय हे महत्वाचें आसा एक्सपेरिमेंट बेस्ड एज्युकेशन न्यू एज्युकेशन पॉलिसी एक्सपेरिमेंट बेस्ड एज्युकेशन म्हणजे भुरग्यांक ते प्रत्यक्षान ते दाखोवप आनी तांचे कडल्यान ते करून घेवप अशा प्रकारचे एज्युकेशन जे आसा नवे एज्युकेशन पॉलिसीन आसा हेची जाणीव पालकांक येवची आणि शिक्षकांक येवची म्हणून ही दोन्ही गट जे आसात तो पालक आणि शिक्षक एकत्रित आम्ही हाडिल्लो आसात आणि हेचे आम्ही उपकारी आसात की ज्या वेळाचेर सभापती सरांनी आमच्या डायरेक्टराक फोन केलो त्या वेळाचेर डायरेक्टरान एकाच उतरान सांगलें ओके गो हेड आणि म्हाका हांव सांगलें की तुम्ही कॉपरेट करा तांकां आणि एडेड हायस्कूल जे आसा तांकां सगळ्यांक आमी हॉलिडे जे आसा दिवपाक हे केली ताका लागून मोठ्या संख्येन आमकां पालक हांगा मेळ्ळे फक्त खंयचो जाता गव्हर्नमेंट हायस्कुलांनी बरें मेळना कारण नॅशनल ह्युमन रायट्स हे आसा पळय ते एक आज विजीट करपाचे आसा साऊथ गोवा ताका लागून आमी गव्हर्नमेंटाक हॉलिडे दिवपाक पावले ना ही एज्युकेशन पॉलिसी आसा ते स्कील बेस्ड आसा आणि स्कील जर आसत जाल्यार भुरगो खंयच कमी पडना आणि हे स्कील जे आसा डेव्हलपमेंट करपा खातीर ताका लागून वेगवेगळे जे आसात सब्जेक्ट जे आसात ते सब्जेक्टाची वाड आसतली की आता आमी म्हणले 7वीन 8 सब्जेक्ट जे आसा इंट्रोड्यूस करतले वेगवेगळे सब्जेक्ट जे आसा इंट्रोड्यूस करून भुरग्यांचे स्कील डेव्हलपमेंट केले आणि जर एखाद्या भुरग्याचे स्कील डेव्हलपमेंट जर झाले तर जाय जाल्यार ह्या जगान तो खंयच कमी पडचो ना कारण स्किलाक आज म्हत्व आसा आज आमी पळयतात की एज्युकेशन अशें आसा की डिग्री घेवन भुरगे भायर येतात पण डिग्री घेवन आयल्या उपरांत ताजे कडेन खंयचे स्कील नासता आणि स्कील नासल्या कारणान तो खंयच उडना मागीर ताका क्लरिकल पोस्टा खातीर किंवा क्लरिकल पोस्टा खातीर ताका तो वचचो पडटा आणि स्कील बेस्ड जर एज्युकेशन जर जालें तर जाय स्कील जर भुरग्यांनी जर घेतले तर जाय जाल्यार तो भुरग्याक खंय तरी ना खंय ताका एडॉप्ट जातलो आणि अशा प्रकारचे एज्युकेशन दिवपा खातीर आणि हेच तुम्ही एज अ पालक म्हणून तुम्ही तुमचो रोल कितें आसा एज अ पालक म्हणून तुमचो रोल कितें आसा हेतून पालक जर जागृत झाला तर जाय जाल्यार शिक्षकूय तितल्याच शिक्षकाचें काम वाडटलें आणि पालक जो आसा जागृत जावप गरजेचो आसा आणि तो जागृत जावपा खातीरच हे एक प्रबोधन जे आसा हे आज काणकोण तालुक्यातल्या सगळ्या पालकां खातीर घडोवन हाडिल्लें आसा आणि हे जे प्रबोधन जे आसा हे करतले आत्माराम गांवकर सर आणि व्यवस्थितपणे तुम्ही हे आयकुचे आणि त्याच बरोबर जे पालक जर प्रबोधन झाले तर जाय जाल्यार शिक्षक जो आसा तो खंयच तेका वेगळो मार्ग आसचो ना की पालक जेन्ना मागीर भुरग्याक बाबा हे गोष्टी ताका येवपाक जाय हे पालक जेन्ना सांगतलो शिक्षकाक गरजे पडटले आणि शिक्षकाची जबाबदारी चड वाडटली कारण पालकांक कितें तरी काम घरा कडेन दिवपाक जाय तेन्नाच हे पालक येतले आणि हे प्रबोधन जे आसा जाल्या बरोबर काणकोणचे शैक्षणिक जो दर्जा जो आसा तो वाडपाक त्याची मदत जातली अशी आस्त बाळगिता आणि ही प्रस्तावना म्हणजे हांगा सोपयता सगळ्यांक देव बरें करूं देव बरें करूं एडीआय सर श्री गणेश गावडे कार्यक्रम फुडें वता आसतना आमी सगळे कडेन पळयतात की गरिबा विशयी कळवळो जो आसा तो खूब जाण आपल्या भाशणांत उक्तायतात पूण प्रत्यक्ष कृती जी आसा ती करप खूब कमी जाता म्हणून आयज आमच्या मध्ये जे उद्घाटक आणि गोंय विधानसभेचे माननीय सभापती डॉक्टर रमेश तावडकर जे आसात ते जे उलयतात बोले तैसा चाले अशा पद्धतीचे कार्यकर्ते आसात आणि म्हणून म्हणतात की बोले तैसा चाले त्यांची वंदावी पावले हांव कित्याक लागून अशें म्हणटा तर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की शिक्षण क्षेत्रांत भितर क्रांतिकारी बदल घडोवन हाडपा खातीर बलराम शिक्षण संस्था जी आसा ती विशाल अशें बलराम शिक्षण संस्था तांच्यांनी स्थापन केली आनी ती कार्यरत आसा त्याच प्रमाण गोंयची वेगळी वळख
गोंयांत दिसता तर गोंया भायर सगळ्या लोकांक कळची म्हणून लोकोत्सवा सारको गेली 25 वर्सां सैगीत घडोवन हाडटा आणि तो राष्ट्रीय पावण्याक सुद्धा पावयलो आसा. गरीब लोक जे आसा म्हणजे अंत्योदय अंतिम मनशाचो उदय जावचो ताचे उदरगत जावचे हाच्या खातीर श्रमधामा सारखे गरिबांक घरां बांदून दिवपाचे आसात. हे सगळे जे आसा ते आपल्या प्रत्यक्ष कृतींतल्यान ते करीत आयिल्ले आसात. सर तुमच्या सारखे उद्घाटक आणि प्रमुख पाहुणे जे आसा ते आमकां ह्या कार्यक्रमाक लाभक म्हणजे खूप आमचे भाग्य आसा. ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही मोठो आदर केलो आसा. सर तुमच्या मागीर मागता की तुम्ही ह्या वेळार आपले उलोवप करचे. सगळ्यांक माझा नमस्कार. आज आम्ही विद्याभारती काणकोण बलराम शिक्षण संस्था तसेच गोंय सरकारचे शिक्षण खाते काणकोण एरिया ऑफिस हाच्या माध्यमांतल्यान पालकां खातीर प्रबोधन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो दिसभराचो मेळावो हांगा संपन्न करता. आनी आजच्या समारंभाक आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर प्रमुख वक्ते म्हणून आमचे मदीं आसात आत्माराम गांवकर सर, तशेंच काणकोणचे एडीआय गणेश गावडे सर, पैंगीणच्यो सरपंच तशेंच बलराम शिक्षण संस्था बलराम रेजिडेन्शियल स्कुलाचे मुख्याध्यापिका सविता तवडकर, काणकोण TLCचे प्रेसिडेंट तशेंच आमचे बलराम लेखाचे मुख्याध्यापक अशोक गांवकर, तशेंच काणकोण विद्याभारतीचे मुखेली दिलखुश शेठ सर, तशेंच सुरज बैरेली सर, हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे पत्रकार बंधू, मोठ्या संख्येन उपस्थित आशिल्ले सगळे पालक आणि शिक्षक भावना मेळयलो. आम्ही सगळे काणकोणकार हय न्ही? आम्ही सगळे काणकोणकार हय काय ना? आम्ही सगळे काणकोणकार. हांव इतल्या खातीर म्हणटा की हांव ह्या टर्म जेन्ना 2022 जेन्ना निवडणुका जाली ताचे उपरांत आमी एक काणकोण विजन आनी मिशन असो एक कन्सेप्ट आमी सबंद काणकोणकारां समोर आमी दवरिल्लो. आनी तातूंत विविध विशय आशिल्ले, साधन सुविधा आशिल्ल्यो, शिक्षण आशिल्लें, रोजगार, बाकी ह्या सगळ्या विशय आमी तातूंत चिंतन केलें. आनी तो एक एक विशय आमी पाठपुरावो करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सातत्यान प्रयत्न आमी करत आसा. आनी तातूंतूच आतां जो अनेक वेळाचो उल्लेख जाता तो श्रमधाम कन्सेप्ट, म्हणजे आमच्या काणकोणचो एकही आमचो भाव जो आसा फुडल्या कांय काळा भितर, म्हणजे तुमी सगळे अर्थात तुमचे सगळ्यांचे साथ आसत जर जायत जाल्यार एकही काणकोणकार निराश हताश आसपाक जायना हो आमचो संकल्प. आनी तो पुराय करपाच्या प्रयत्न आमी सुरवात केले आसा. आनी तो आमच्या काणकोण विजन आनी मिशन कन्सेप्टचो भाग आसा. आनी एका काळाचेर कितें आसतालें, काणकोण ते कोण जाणा अशा प्रकारचे परिस्थिती आसताली. म्हणजे करमल घाटाच्या पलीकडे जो भाग आसा, आमी म्हणजे पणजे मडगांव बाकी ह्या सगळ्या भागांतले लोक आसा, अरे ते काणकोण वचपाचे अशा प्रकारचे एक धारणा आसताली. आनी त्या वेळाचेर रस्ते जशे आसताले, म्हणजे वचपाक आमकां 3-4 तास पडटाले. एक मदीं ते काळ आशिल्लो, सगळे रस्ते खराब जाल्ले. आनी पणजे वचपाचें आसत जर जायत न्ही, म्हणजे सर्वसामान्य जाणटो मनीस आसा जाल्यार त्या कंबर सारकें म्हणजे मोडून वतलें अशा प्रकारची स्थिती आशिल्ली. आनी त्यामुळे नाकारे बाबा ते काणकोण अशा प्रकारची स्थिती आशिल्ली. आनी तो दृश्टिकोन आमकां खोडून काडपाक जाय. त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात मोठें आमी पावल जें उखल्लें की आमी करमल घाटाचो जो रस्तो आसा तो पूर्णपणे 4 लेन जावचो हो सातत्यान आमी प्रयत्न केले. ताका यश आयलें आनी पयलींच आमी ताचें फावंडेशन स्टोन घातला. आनी फुडल्या कांय दिसां भितर जें आसा, कांय वर्सां भितर, 2 वर्सां भितर आसा न्ही, जशें आतां आमी मडगांव पावले की पणजे आमी अर्दे वराक पावता. आनी तशेंच मडगांव काणकोण ते मडगांव पावपाक अर्दे वर लागतले. आमकां पणजे वचपाक आसत जर जायत आमी 1 वराक पावपाक शकतले. म्हणजे सातत्यान ताचो पाठपुराव केलो. अनेक विशय आसात जी साधन सुविधा ज्यो आसा आमकां दिवपाक जाय त्या सगळ्या प्रकारच्यो म्हाका दिसता किमान आमकां 100% साधन सुविधा फुडल्या 5 वर्सां भितर दितले. ही 2 वर्सां आसा, त्या फुडल्या 10 वर्सांच्या भितर आसा एकही साधन सुविधा, उदक आसतली, लायट आसतली, तातूंत एक अत्यंत म्हत्वाचें पावल घेतलें आमी. साधारणशे आमी 250 कोटी खर्च करून आसा आमी पूर्णपणे अंडरग्रावंड केबलिंग घातलेलें आसा. आनी त्यामुळे फुडल्या काळा भितर
आमकां खंयच्याच प्रकारची विजेचो तुटवडो पडचो ना, विजे संदर्भात समस्या आसचे ना, ही आमी पावल उखल्लें आसा. अशा अनेक प्रकारचे डिसिजन आमी केले आनी ताचो अर्थान आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, बाकीचे मंत्रिमंडळाचे लोक मंत्री आसात आनी हांव सभापती आसले कारणान दिसांनी तितलेंच झटकून सांगून आमकां करपाक शक्य जालें. आनी त्यामुळे एक स्पश्टपणे म्हणजे आनंद जाता जो विशय आमी सगळ्या समोर दवरलो आनी तातूंत तो फुडें गेलो आनी वता आनी ताच्या ते पूर्णत्वाक वचपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान ते आमी काडटा हाचें समाधान म्हाकाय आसा. आनी अनेक जण म्हजे आमचे राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत लोक आशिल्ले ते ताचो अनुभव घेत दिसता. अर्थात हे सगळे आमी दितले, साधन सुविधा दितल्यो, बाकी सगळे प्रकारचे गजाली आमी दितल्यो, पूण त्यो साधन सुविधा वापरणारो मनीस जर जो आसून सारकें आसत जर जायत न्ही जाल्यार त्यो साधन सुविधा कसल्या कामाक तर त्यो असो प्रश्न आमकां सगळ्यांक पडटा सगळे. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान परत एकदा चर्चा सगळे कडेन सुरू जाता आनी आमी सगळे जाण मानता आनी तातूंत आमी पूर्णपणे तातूंत झुकून दिता की म्हजो विद्यार्थी, म्हजो पूत किंवा आपले धुव आसा की ह्या सगळ्या हातूंत भितर आसा की पूर्णपणे शिक्षणांतल्यान सुदृढ आनी सक्षम जावची आसा. एक काळ आशिल्लो की आमकां बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां सांगलें की एक स्लोगन दिलें आमकां की शिका, संघटीत व्हा आनी संघर्श करा, हो संकल्प दिलो. त्या वाचेर मदें कांय वर्स पण चल्लें, शिकल्यार पुरो. एखादो 10वी भुरगो जालो आसत जर जायत, 12वी जालो आसत जर जायत, ग्रॅज्युएशन जालो आसत जर जायत न्ही, सुरवाती काळांत ताका नोकरी बिकरी सगळें मेळ्ळें. जो शिकलो ना, सापूच शिकलो ना आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो उरलो. आनी प्रमाणूच अशें आशिल्लें. म्हाका दिसता गोंयाक सुद्दां आसा सादारणशें म्हाका दिसता 60 वर्सांचो कालखंड पळयल्यार 30 वर्सां म्हणजे ज्या प्रमाणे शिक्षणाची गती येवपाक जाय आशिल्ली त्या ती आयली ना. म्हणजे आमचे पयले मुख्यमंत्री बाबासाहेब आंबेडकरांनी सुरवात केली पण ती गती येवपाक सुद्दां जी आसा एक मुख्यमंत्री सरकाराचो हातभार आसून चलना, तितलेच लोकांनी साथ दिवपाक जाय. पण अर्थात त्या वेळाचेर शिक्षणाचो गंध सुद्दां नाशिल्लो. आतां म्हज्याच वाड्याचो विचार केलो तर जायत न्ही. म्हजे सारको तरूण जो आसा की एक सादो ग्रॅज्युएट जावपाक आसा तो 92 साल विद्यार्थी पडला. 92 सालां म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें. त्यामुळे आजूबाजूचो वाठार आसा त्या वाठारांत तो पयलो ग्रॅज्युएट. म्हणजे ह्यो अभिमान सांगपाची गजाल न्ही, त्यो दुख्खाची गजाल आसा. म्हणजे 25-30 वर्सां जावन सुद्दां सादो ग्रॅज्युएट मेळना आसत जर जायत आमकां दोतोर खंय मेळटले, इंजिनियर खंय मेळटले, बाकी हे सगळे टॅक्निकल आज जी एज्युकेशन मध्ये कॉम्पिटिशन आसा ती खंय मेळटली असो एक शंका म्हाका प्रश्न येताले. तातूंत त्या वेळाचेर तें चलतालें, शिकल्यार पुरो ही चलतालें. पूण आज तें चलना म्हणून ताजेर आमी विचार करता. आज पूर्ण दर्जात्मक शिक्षण घेतल्या शिवाय आमकां पर्याय ना. आनी हाजे वयल्यान सगळ्यांची आतां चळावळ सुरू जाल्ली आसा. भुरग्यां पेक्षा जास्त पालकांची चळावळ सुरू जाल्ली आसा. म्हणजे म्हजो भुरगो कोण जावचो हे पयलींच पालक ठरयता आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान जी मदत करपाक जाय, जो फाटल्यान रेटो लावपाक जाय आसा न्ही तो लायता, पूण केन्ना केन्ना यश मेळटा आनी बऱ्याच वेळाचेर अपयश मेळटा. आनी त्यामुळे पालकय थोडेशे फ्रस्ट्रेट जाता. अरे हांवें म्हजे कडेन ताकद आसून सुद्दां आसा न्ही म्हजो भुरगो शिकूंक शकलो ना मरे, म्हजो भुरगो त्या हेजेर पावूंक शकलो ना मरे. केन्ना केन्ना ताजें फ्रस्ट्रेशन पालकांक घेता. आज ताजे कडेन आमी बेसीक विचार आमी करपाची गरज आसा. आज म्हणून म्हाका दिसता आज भारत सरकारान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन आमकां सगळ्यांक अपील केलें की हें जें शिक्षण धोरण जें आसा जें पयलीं परब चलतालें आसा आनी त्या धोरणाच्या विशयांतल्यान आमकां सगळ्यांक खबर आसा. एखादो भुरगो म्हणजे ताजे केन्ना केन्ना हाजे पयलीं आसा न्ही पालक आनी तो भुरगोय डिसिजन घेनासलो. ताका दिसतालें कशें एखादो आपलो मित्र आर्ट्साक वता जाल्यार हांवें आर्ट्साक वचपाचें, म्हजो मित्र कॉमर्साक वतालो हांवें कॉमर्साक वचपाचें. म्हणजे सादारण आसत जर जायत न्ही आर्ट्स आनी कॉमर्स आनी ताणें फुडें गेले जायत न्ही ITI वचपाचें. म्हणजे हांव म्हजे मित्र वता म्हणून हांव वता अशें चलतालें. आनी तातूंतल्यान एक गजाल आमकां लक्षांत येताली की आमी जे आर्ट्स आनी कॉमर्सांतले जवळ 90% भुरग्यांक आसतालें कशें की म्हाका क्लर्काची नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो, म्हाका पिवनाची नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो. हाजे पलीकडे ताज्या पलीकडे ताजें हें नासतालो. आनी त्यामुळे शेवटी जेन्ना तो ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करता म्हणजे मोठ्या प्रमाणात आर्ट्स कॉमर्साक वचपाचें भुरगीं ते म्हणजे स्कील बेस्ड एज्युकेशन तशें कांय नासलें. अशें आशिल्लें तें ITI आशिल्लें. ITI तशें मध्यंतरी काळ आशिल्लो ITI वचपाचें भुरगे बंद जाल्ले.
आज परत मातशें थोडी गती आयिल्ली आसा मागीर स्कील बेज हेजे विचार करता आनी हातूंत परिस्थिती अशी जाताली म्हळ्यार प्रत्येक जण आमी आमची जबाबदारी झटकून घेताले आनी झटकून उडयताले म्हळ्यार कशें एखाद्या 5वी भुरगो आयलो जायत न्ही की 10वी पर्यंत जर 6 वर्सांचो भुरगो एखाद्या स्कुलांत किंवा म्हज्याय बलराम शिक्षण संस्थे स्कुलांत वता आसत जायत न्ही जाल्यार मारून मुटकून ताका मागीर एखादो भुरगो जर शिकत ना ताका सोडून दिता आनी सोडून दिले नंतर शेवटी तो भुरगो जो आसा सादें ताका 1-2 वाक्यांत ताका बरोवपाक येना आनी आत्ताच्या शैक्षणीक धोरणानुसार जो आसा न्ही ताका म्हणजे कन्सेशन मार्क्स घालून जे आसा न्ही ते घालून जे आसा न्ही शेवटी ताका 100रांतले किंवा ताका 17 मार्क्स मेळ्ळ्यार पुरो अशा प्रकारची इतलंच ताका शिक्षकांनी आमी म्हणजे त्या शाळेचो रिजल्ट लावपाक जाय त्या भुरग्याक पास करपाक जाय अशें एक आमची चळवळ आसता आनी शेवटी ताका धगणी आसा न्ही आमी ताका 10वी पास करता आनी अशा स्थितीक जर मागीर 11वी 2 वर्सां मेळटा आनी 11वी 12वी 2 वर्सां मेळटा आनी बाकी म्हणजे एखाद्या वर्सात जर ऍडमिशन घेतलें जाता आसा न्ही सोबसो जसो 12वी जाता न्ही त्या भुरग्याचे गुण सकट जे आसा न्ही त्या शिक्षकाक सुद्दां वळखपाक मेळना आनी अशेंच तो भुरगो परत न्ही 12वी जाता आनी परत मागीर एखादो विद्यार्थी म्हणजे ताजे शिकपाक ताका ग्रॅज्युएशन जर कंप्लीट करपाचें आसा मागीर GMT करपाक जाता मागीर तो विशय करता सोंप्यांतले सोंपे सब्जेक्ट खंयचे मराठी आसतलो मागीर तुगेलो हिंदी आसतलो आनी खंयचे आसतलो अशे विशय घेता तो ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करता आनी शेवटी ताका फाल्यां क्लर्क जावपा खातीर ताका एक सादें एक ड्राफ्टिंग करपाक जाय बाकी सगळ्या जाय तिवूय कळना आनी तो बापडो जो भुरगो आसा न्ही तो एखाद्या अशें आयचे जशें स्टाफ सिलेक्शन कमिशनावर आसा न्ही तो मारूंकच शकना तो पिवनूय जावंक शकना आनी तो क्लर्कूय जावंक शकना ही वस्तुस्थिती आसा म्हणजे आमी सगळें मांडपाक जाय आनी ही मांडटा आसतना म्हणजे अशा तरेचे जर देशामध्ये आमी अशें म्हणजे भुरग्यांचे अशें ह्या शिक्षण धोरणांतल्यान तशे भुरगे जर निर्माण जाले आसत जाय जाल्यार तो बोज कोणाचेर तो बोज अर्थात पयलीं आमचेर येता आमी राजकीय लोक न्ही की आपल्या भुरग्याक नोकरी दिवची अशें पालक सांगता एखादो आमचो कार्यकर्ता आसत आनी कोण आसत जर जायत न्ही जाल्यार सांगता की 100% भुरग्यांक जे आसा न्ही क्लर्क कोणें करपाची जबाबदारी सरकाराची जबाबदारी स्थानीक आमदार आसत जबाबदारी स्थानीक मंत्री आसत तर ताची जबाबदारी आनी शेवटी तो बोज येता आनी परत आमी ताजें फुलफील करपाक शकले ना जाल्यार मागीर 1 किंवा 2 वर्सां नंतर आमची गच्छंती कोण करता ते भुरगेच करता पूण हातूंत कांय निष्पन्न जायना आनी शेवटी तो भुरगो ताटकळत रावता ह्या सगळ्या गजालींच्यान आनी शेवटी ताका शेवट पर्यंत ताका मार्ग सापडच ना आतां हे एकंदर आमी संबंद देशांत चित्र आमी जेन्ना पळयता त्या वेळाचेर आज एज्युकेशन पॉलिसी गरजेची आसा आनी तो ह्याच गजालींचेर विचार केलो तातूंत 2 गजालींची आमी त्या एज्युकेशन पॉलिसीमध्ये आपणासर सांगतलेच पूण 2 गोश्टीचेर आमी ताजेर भर दिता तातूंत एक गोश्ट म्हणटा ती आमी सगळ्यांनी म्हणजे मदेच्या काळांत ताजी चर्चा जाताली आनी ताजेर खूब मोठो प्रभाव पडटलो की तो म्हणजे की गुणात्मक म्हणजे मूल्याधिष्ठीत एक शिक्षण म्हणजे मूल्याचेर म्हणजे एखादो विद्यार्थी शिकता आसतना ताका मूल्यांत नासत जाय ताका आपूण कसो वागचो कसो उलोवचो हेंच तर ताका येना आसत जर जायत न्ही जाल्यार असो विद्यार्थी शिकून कसलें काम आसता तो म्हणजे एखाद्या खंयच्या कंपनीन एखाद्या आस्थापनाक जर गेला जर ताका समोरच्या आपल्या कलिगांनी उलोवपाकच येना आनी त्या शिक्षणाक काय वचना म्हणून ताजेर खूब मोठ्या प्रमाणात चर्चा जाताली आनी तातूंत आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन तोय आस्पाव मोठ्या प्रमाणात केल्लो आसा ताच्या पेक्षा सगळ्यांत मोठो आज जो सगळे कडेन चर्चा जाता ती म्हणजे स्कील बेस्ड एज्युकेशनाचेर हांगा सगळे कडेन चर्चा करताली आज जरी हांव म्हणलें 2020 सालांत जर एज्युकेशन पॉलिसी लायली जाल्यार म्हाका दिसता ती सारकी लागपाक जाय आसा न्ही आनी 10 वर्सां जातली म्हणजे सारकी आमकां कळपाक म्हणजे एज्युकेशन पॉलिसी लायली एज्युकेशन पॉलिसीचो अवेरनेस जो जावपाक जाय आसा आनी मागीर सगळ्या पालकांक सगळ्यांक कळपा खातीर कितें तें धोरण आनी तें आज आमी कळटलें आज आत्मनासर भाशण करतलो आमकां कळटलें पूण तें खऱ्या अर्थान 100% इम्प्लिमेंट जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां यश जें आसा तें कितलें मेळटलें हाचें आमकां मूल्यमापन करपाची गरज आसा म्हाका दिसता 50% जरी यश आयलें जाल्यार म्हणजे सक्सेस म्हणजे 50% जरी पालकांक हें सगळें कळ्ळें आनी ती जबाबदारीची भुमिका घेवन जर आमी आपल्या भुरग्याचे संस्कार करपाचे दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केले जाल्यार
आमी खऱ्या अर्थान ते यशस्वी जाले म्हणले जाता. आज तातूंच गावडे सांगताले पयलीं आशिल्लो त्रिकोण, हा त्रिकोण नव्हतो, चौकोन जाला. आज म्हणजे पालक, शिक्षक, विद्यार्थी आणि समाज वेगळे घटक आसा. म्हणजे समाजाचो म्हणजे तातूंत सगळे आयले, म्हणजे सरकार आयलें, मागीर तातूंत पंचायत आयली, गांवांतले प्रतिश्ठीत लोक आयले, सगळे लोक आयले. म्हणजे समाजाचो आजच्या शिक्षण धोरणांत समाजाचो आस्पाव जर नासत जाता जे ह्या सगळ्या गोष्टीचो नासत जाता तें त्यात पूर्ण जावपाक शकना. पूण तातूंय ह्या सगळ्या गजालींमध्ये आस्पाव केल्लो आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान म्हाका दिसता, म्हाका हांव एक स्वप्न पळयता, केन्ना तरी अनिवाचे उलयता, मी काणकोण तालुको स्वयंपूर्ण जावपाक जाय हो विशय. आज हांव आत्माराम सरांनी म्हाका सांगलें की अशें आपण करपाक सोदता, आनी अनेक वेळाचेर बाकी कडेन जी सत्र जाली ती हांव पळयली आसा, म्हणजे पेपरान वाचली, आनी त्या वटेन लक्षांत केलें की आत्माराम सर योग्य मनीस आसा आनी आमकां सगळ्यांक प्रबोधन करपाक. आमचे सगळ्यांचे कान टोचपाक कोण जाय? सोनारूच जाय न्ही. हांवें तोपलो, तुवें तोपलो आसा तर जाय ती आवय करता आमचे कडेन. सोनारान टोपलो जर जाय ती आमी कोण काय म्हणचे ना, ते मानून घेतले, कारण तेगेलोच तो अधिकार म्हणटा तितले. आनी तशाच रिती हांव धरून वता की आत्माराम सराचो अधिकार आसा की हे सगळें ताणें खूब अभ्यास केला, रिसर्च केला, आनी जेणे करून योग्य व्यक्ती आमकां हे सगळें काण टोचलो. आनी तातूंतल्यान आमकां सगळ्यांक म्हणजे केन्ना केन्ना आमी मेळप जायना सगळें. जे तुमी पेपरांतून वाचता, आमचो आमदार, आमचो सभापती, आमचे श्रमदान ते पळयता बाकी सगळ्यांक. पण म्हाका दिसता की ह्या काणकोण तालुक्याचे बापायची भुमिका म्हाका दिल्ली आसा, दिल्ली आसा म्हाका. त्याचे आमदार म्हणून लोकशाही पद्धतीन जी जबाबदारी म्हाका दिल्ली आसा ती दिल्ली आसा. म्हणजे हांवें म्हाका आतां सेक्टर मेळ्ळो की अरे तूं पांय भिंगरी बांदला तशें तूं धांवता मरे, धांवशे म्हाका पर्याय ना, की जी म्हाका दिल्ली जबाबदारी आसा न्ही म्हाका 100% निभावपाची आसा. आनी निभावपाचें हांव पळयता आसतना फुडले 10 वर्सां 15 वर्सां नंतर आसा न्ही तो विचार, म्हणजे हांव 15 वर्सां बाकीचे उलट ठीक आसा नासत न्ही, तो विचार आसा न्ही, बरो विचार आसा तर जायत न्ही, फाल्यां कंटिन्यू करपाची कोण तरी आसतले फुडें वतले. बरो विचार आसात ते लोक सोडून दितले. एक बरो विचार हांव करता की आमकां आमच्या काणकोण तालुक्यांतल्या 100% भुरग्यांची प्लेसमेंट आमकां करपाक जाय. म्हणजे ताका रोजी रोटीचें साधन जें आसा न्ही तें 100% दिवपाक जाय. तुमी सहमत आसा? आसा काय ना? तुम्ही सहमत आसपाक जाय की 100% भुरग्यांचें प्लेसमेंट आमकां करपाक जाय. आनी आमचो तालुको देशांतलो एक वेगळ्या प्रकारचो, म्हणजे एक वेगळा मॉडेल तालुको, म्हणजे अशा तरेचें जावंक शकता तें हय जावंक शकता. म्हणजे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. हें केन्ना जावंक शकतलें? आमी सगळे जर साथ आसत जर त्या विशयाला सुरांक सूर मेळोवपाची ताकद आसत जाल्यार ती 100% जावपाक येता. म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आज कितें शक्य ना. म्हाका म्हज्या आयुश्यांत तर म्हाका दिसता की म्हज्या आयुश्यांतलो सुपीक काळ अशें समजता. म्हणजे निराशा अशें गोंयांक सत्ता आसा, केंद्रांत सत्ता आसा, आनी अशा वेळाचेर हांव सभापती आसा. म्हज्या शब्दाक कोण ना, म्हणपाची कोणाक हिंमत ना की अशी जर स्थिती आसत जायत न्ही, हो काळ आमी 100% लोकांचे खातीर जनतेच्या हिता खातीर वापरपाक जाय. आनी ती हांवें म्हज्या पांयाक भिंगरी बांदले शिवाय ऑप्शन ना, पर्याय ना. ती भुमिका हांवें घेतली आसा आनी ती घेवन आमकां वचपाक जाय. त्यामुळे आज म्हाका दिसता की केवळ हांव बलराम शिक्षण संस्थाच पळयता अशें ना. म्हाका दिसता की पूर्ण काणकोण तालुक्याचें शिक्षण धोरण जें आसा, शिक्षण जें आसा तें त्यातून जावपाक. त्या खातीर अनेक प्रकारचे विशय आमी करता. आज फिल्म सिटीचो विशय करता आसतना तोच कितें म्हणटा बाबा ह्या फिल्म सिटीच्या माध्यमांतल्यान कितल्या भुरग्यांक आमी ऑक्युपाय करूंक शकतले, आनी खंयचे प्रोजेक्ट आमी हाडूंक शकता. त्या प्रोजेक्टाच्या माध्यमांतल्यान त्या भुरग्याक आशिल्लें स्कील जें आसा न्ही तें कशें ताज्या रोजी रोटीकडेन ताका संबंद जोडपाक आमी लायतले हो विचार करपाची गरज आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान म्हाका दिसता आज आत्माराम सर जे आसा योग्य मनीस आसा की ते आमकां सांगतले. आनी त्या हिशोबान आमी आमच्या भुरग्याच्या फाटल्या कडेन भुरग्याक आसा त्या शैक्षणीक धोरणानुसार आसा आपली जबाबदारी आसा ती 100% पार पाडपाक जाय. पयलीं कशें आसतालें तुमकां आमच्या काळांत की आमचे आवय बापूय जे आसा न्ही ते मारत आमकां सारकें शाळेंत दवरताले आनी मास्तराक सांगताले मास्तर ताका बळयो नको मार खा म्हणटा ताका बळयो. मागीर ताणी पालकाच्या तो शिकूंक शकनाशिल्लो, ताका कळनाशिल्लें तें. ताका दिसता इतलेंच खबर आपल्या भुरग्यांक शिकचें म्हणजे शुद्ध भाव आसतालो मारपाचो बाकी तें आनी ते अर्थात ते गुरुजी हें आशिल्लें सारकें. म्हणजे त्या वेळाचेर ते गुरुजीचो जर पळयत जायत न्ही
त्या वजा आमी शिक्षकांना आमी खंय आसा त्या शिक्षकाच्या म्हणजे आमी पळयलेले ते आसा न्ही आमगे फटी मास्तर बाकी सगळे शिदम मास्तर ते आसा न्ही अशें आमी शिदम मास्तर जर असो बाजारांतल्यान वता आसता जायत न्ही आमकां खंयच्याच अशें ताजे समोरासमोर वचपाचें आमकां गट्स आनी हिम्मत जायनाशिल्ली म्हणजे ही आमची आसता म्हणजे आदरतीत भाव आसा न्ही तो तितल्याच दमान तो विचारतालो की ताजे अशें शिक्षक आमकां मेळ्ळे आनी त्या त्या शिक्षका कडेन आमी भिडले आनी आज ते म्हाका दिसता सरकार धरून ते सगळे धरून जे आसा न्ही शिकलेले लोक आसा कमी अधिक शिकले आसा आमी शिकला कोणूच तसो अनपड कांयच ना आनी आमी शिकले आसले कारण म्हजो भुरगो तेज्या पेक्षा बरो शिकचो ही अशें दिसता आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान म्हाका दिसता की आज जे आत्माराम सर आमकां सांगतलो त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्या नव्या शैक्षणीक धोरणांत जे आसा न्ही पालकांची भुमिका कितें आसपाक जाय आनी ती पालकांची भुमिका निभावपाक शकले आसा न्ही आनी तसो जर आपले पाल्ले आपलो भुरगो वाडोवपाक शकलो आनी ताका तें खरें शिक्षण दिवपाक शकलो जर जायत न्ही जाल्यार तो 100% भुरगो आमी जो फुडें व्हरपाक सोदता विजन आनी मिशन ह्या कन्सेप्टा भितर आसा न्ही की 100% प्लेसमेंट करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान फुडली जबाबदारी आमचेर सोडा हांव गॅरंटी सांगता की फुडली जबाबदारी आमचेर सोडा पण त्या अर्थान तो भुरगो भुरग्यां दिसणीक आसूं दी एक बरो नागरीक आसूं दी की देशाच्या हितासा खातीर समर्पीत भावने काम करपाची हो भाव म्हळ्यार देशभक्ती आणि ह्या जे सगळे गुण जर आमी दिवपाक शकले तर हे सगळें जावंक शकता हांव अशें धरून उरतां की आजच्या ह्या हातूंतल्यान की हांगा शिक्षकय आसा ती शिक्षकाची भुमिका म्हणजे हांगा सगळ्याच शिक्षक आसा अशें ना सरकारी शिक्षक कमी प्रमाण आसा पण आमचे एडीड जे शिक्षक आसा सगळे आसा त्यामुळे सारके शिक्षकांची भूमिका आणि पालकांची भूमिका ह्या विशयाचेर जे चिंतन जातलें ते योग्य तरेन तुमी समजून घेवचें आमकां परत आत्माराम सर सांगता आमी 1 दीस 2 दीस केलें जावचें ना तें आमकां केन्ना केन्ना आसा न्ही 6 म्हयन्या नंतर आमी आमचो फुडचो पाठ मागता सपाट करता आनी परत ती चालून दिवपा खातीर परत ती गाडी घेवन करपाची केन्ना केन्ना कितें जाता फाटल्यान कोण आसत जाल्यार ती स्लो जाता परत एक ताका जमान ओडपाक जाय म्हणजे आमकां सगळ्यांक ती जमान गाडी आणि शिक्षण धोरणाची सगळ्यात आमी अग्रेसर आसपाचें काम करपाक जाय ती करतले आणि त्या सुनाचेर आमी आमची भूमिका पार पडटले अशें कशा व्यक्त करून तुमी इतल्या मोठ्या संख्येन आयले त्यामुळे सगळ्यांक हांव सेल्यूट करता आनी मागीर 2 शब्द उलयता देव बरें करूं सर वर्तमान शिक्षण प्रक्रियेन आशिल्ले कांय प्रस्न आनी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 2020 हातूंत भितर ताका आशिल्लीं उद्गारां हाचे तुमी उजवाड घालो त्याच प्रमाण विजन मिशन कंप्लीट करपाचें म्हणजे काणकोणाचें विजन जें आसा तें तुमी तकल्यान घेवन पांयाक भिंगरी बांदून काम करतात ताका तुमकां निश्चितपणान यश येतलें तुमकां तशी देवा कडेन आमी प्रार्थना करतात आतां कार्यक्रमाच्या शेवटाक आभार प्रदर्शन करपा खातीर हांव मागतां दिलखुश शेठ सरा लागीं की ताणें आभार प्रदर्शन करचें हाच्या उपरांत प्रत्यक्ष कार्यशाळा जी आसा ती सुरवात जातली त्याच्यामुळे पूर्ण कार्यशाळा जी आसा ती आमकां आयकोवपाची आसा सहभागी जावपाची आसा दिलखुश सर जे आसात ते रिटायर्ड आसात बट नॉट टायर्ड सरा लागीं मागता की ताणें आभार प्रदर्शन करचें नमस्कार या कार्यक्रमाचे उद्घाटक आणि प्रमुख अतिथी गोंय राज्याचे विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर हांगा वेळात वेळ काढून आपलं हांगा आयले आणि आमकां मार्गदर्शन केलें आणि हे गोंयतलो हो क्रावड जो आसा तो तेंच्या मार्गदर्शनाक सगळेच तयार जाल्लो आसा कित्याक ही मिटींग घेवप आनी तांकां तयार करप हे सगळे कार्य तेंच्या हाता खाली जाल्लें आसा ते हांगा उपस्थित रावले म्हणून हांव विद्याभारती आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी आणि एडियाचे तर्फे त्यांचे आभार व्यक्त करता त्याच प्रमाणे आजचो वक्त जो आसा आमचे आत्माराम गांवकर सर एक बऱ्यापैकी जे एनईपीचेर जे बूक बरयला किंवा जे कितें केलां ताणें तें खरोखरच तुमचे पर्यंत पावपाचें काम ताणें तळमळीन केल्लें आसा किंवा आनी एक 15-16 ताणें पुस्तकां बरयल्लीं आसा आनी पालकत्वाचें कौशल्य जे आसा णव कौशल्य गुपिता हे तेणी बूक तयार केल्लें आसा खरोखरच तोखणाक घेवपा सारकें आहा ते बी गेल्ल्या 15 दिसां भितर आमच्या फाटोफाट लागून हो प्रोग्राम आयोजीत केल्लो आहा तेंचे हांव आमच्या विद्याभारती तर्फे आणि बलराम एज्युकेशन संस्थेतर्फे आभार व्यक्त करता आणि त्याच प्रमाणे व्यासपीठाचेर आसात आमचे TLACचे अध्यक्ष काणकोण तालुक्याचे आणि DKचे मुख्याध्यापक अशोक गांवकर सर तेही हांगा उपस्थित रावले तेंचे हांव आभार व्यक्त करता त्याच प्रमाणे एडीआयचे हांव कित्याक आभार व्यक्त करता कारण एडीआय आणि आमचे सभापती ह्यांच्या दोगांच्या जोडपा लावन हो इतलो क्रावड तयार जाल्लो आसा कारण तेणी एक मिटींग अशी लायली की जे एडेड जी स्कूल आहात त्यांचे प्रायमरी जे सेक्शन आहा त्यांचे प्रमुखाची मिटींग घेतली आणि त्याच्या नंतर ही इतली संख्या झाली आसा त्यांचे हांव
आभार व्यक्त करता. आणि आमची मॅडम सविता तवडकर ही तर आमकां पयलीं सुरवाते पासूनच हो प्रोग्राम कशा पद्दतीन जावपाक जाय हेची आमकां कल्पना दिताले आणि ती हांगा उपस्थित रावली आनी आमकां मार्गदर्शन केलें आणि तिचे सहकार्य सदांच आमकां आसा. तिचे हांव ह्या वेळाचेर आभार व्यक्त करता. आणि ते ह्या शिक्षण आणि ग्राम विकास संस्थेचे व्यवस्थापक सूरज भेरेली सर हांगा उपस्थित आहेत त्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. कित्याक हांव हे जास्त फास्ट कित्याक घेतले कारण आमकां जास्त वेळ जाल्लो होता. आमी जें मुख्य जाय ते ह्या पालकांक दिवपाक जाय आणि ते आमचे आत्माराम गांवकर सर दितले. तेन्ना हांव हिंगा उपस्थित आसल्या सगळे पालकांक मोठ्या संख्येन उपस्थित आसल्या पालकांक हांव त्यांचे आभार व्यक्त करता. समोर आमचे आसात पत्रकार आमचे ज्येष्ठ पत्रकार अजित पेडणेकर सर आणि आमचे नारायण सर आणि त्याचप्रमाणे आमचे उल्हास गांवकर सिटी प्लस आणि पयसान आयिल्ले आमचे शिवानंद देसाई सर आणि विनय भाई हे हांगा उपस्थित आसात. मोनी सर हांगा उपस्थित आसात आणि असे बरेचसे एज्युकेशनिस्ट जे आहेत ते हांगा उपस्थित आसात. सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. आणि जास्त वेळ करनासतना हो वयलो स्टेजी वयलो जो कार्यक्रम सोंपलो असो जाहीर करता आणि आत्माराम सराक विनंती करता की तेणे आपले जे कार्य आहा ते सुरू करचे. धन्यवाद.